नमस्ते. जय श्री कृष्ण. मन मोडचें, मन दुखोवचें म्हळ्यार कसां न्हय, आमकां भायल्यान कोणीय कसं न्ही म्हणल्यार आमी आयकता ती, कोंपता ती आनी थंय सवण सोडटा ती. बट तेंची आमगेले लागची कोणी हे आमगेले घरांतुल्यानाची आमगेलें मन दुखयलें म्हणजेल्यार आमगेलें मन कशी मोडटा तांचेर एक काणी आयकुया. एक फावटी एक रायाताई एक कामाची तिगेले चेडा घेवन वता. चेडूं खेळटा आसतना भायर ताका एक वज्र मेळटा. तो कुडलें धांवन येवन अम्माल्या येता. अम्मा पळय म्हाका कसो न्ही मेळ्ळा म्हूण. हांवच पळयता ती कळटा हें वज्र म्हूण. आतां चेडा सांगली म्हणजेल्यार तो थंय फुरेणां सांगता बसतालो की म्हाका हांगा रायालांग एक वज्र मेळ्ळें म्हूण. ती कसो करता पुता सांगता हें वज्र न्हय रे, हें एक कुप्पे कुडको म्हणून ती उडोवन भायर उडोवन सोडता. पुत्तान एकाच तेकट चमकल कुडलें ती भायर वता आनी तें वज्र घेता आनी शिदा सोनाराल्या वता. सोनाराल्या वचून ताका दाखयता पळय म्हाका एक म्हगेलें एक वज्र आसा, हाका कसो मोल आसा म्हूण म्हाका सांग तुवें म्हूण. सोनार पळयता तेन्ना तो कांयची आश जाता. तिका आतां हांवें वज्र मेळ्ळें म्हणजेल्यार तिका दुड्ड दिवं हांवें. म्हूण तो कसो करता म्हळ्यार तुगेले धूर हें कसो न्हय, हें वज्र न्हय हें, एक साना एक कुप्पे कुडको यो म्हूण भायर उडोवन सोडता. तिका मस्त बेजार जावन ती वता. तीन वतरी तो भायर वचून तें वज्र घेवन येता आनी व्यापारी वज्रा व्यापारील्या वता. वज्रा व्यापारील्या वचून ताका दाखयता. सांगता पळय हें हाडलां हांव तुगे लागीं, म्हाका हें पळोवन सांग तुवें कितलें प्युअर आसा हें, कसो मोल आसा हाका. तो वज्रा व्यापारी पळयता ताकाय आश येता. तो कसो करता म्हळ्यार घेता आनी शिदा भायर उडोवन सोडता आनी म्हणटकीर तें वज्र न्हय, तूं कसो न्हय कुप्पे कुडको घेवन आयला म्हूण तो उडोवन सोडता. कडेन हाकाय ह्या सोनाराकय बेजार जावन तोवूय वता. व्यापारी भायर येता आनी वचून तें वज्र हाडया म्हूण. भायर वचून पळयता आनी कसो जाला म्हळ्यार तें उडयलेलें वज्र एकाचे 2 भाग जाला म्हूण. त्या व्यापारीक जिवा जीव येता, हे देवा हांव कसो केल्लें म्हूण. तेन्ना थंय बगलेर राबिलो एकलो. बेश्टी काणी. त्या वज्राक निमगेत त्या बायले मनशान इतलें तुका उडयलें तुका कांय जाय न्ही कुप्पी म्हूण सांगून. त्या सोनारान तुका उडयलें तूं कुप्पी म्हूण सांगून. आतां हें व्यापारीन उडयलें कुडलें तूंय तें एकाचे तुगेले एकाचे 2 भाग जाल्ले म्हूण. तेन्ना तें वज्र कसो म्हणटा म्हळ्यार त्या बायले मनशेक म्हगेलें मोल कसो न्हय तें गोतनाशिल्लें. तिका हांव वज्र वैगी न्ही ही कुप्पी तेंवूय गोतनाशिल्लें. त्या भांगरा आचारीकय म्हगेलो वॅल्यू गोतनाशिल्लें. वज्र म्हूण गोत तशें पुरो बट म्हगेलो वॅल्यू कसो म्हूण गोतनाशिल्लें. मात्र ह्या वज्रा व्यापारीक म्हगेलो मोल कसो म्हूण गोत्त आसून म्हगेली प्युरिटी गोत्त आसून म्हाका उडयलें न्हय तशें हांव मोडलो म्हणून. कोणीय आमगेल्यान आमकां कसो न्ही एक सांगल्यार पुरो तें आमी विसरनात. विसरनात म्हळ्यार
आमगेले वयर आमी मोग सोणा ती आमगेले नवे उलोवन वता ती म्हणून आमी तांगेले उलोवच बंद करना ती ते मनांत कितले वर्स जाल्यार ते मनांत व्हरता आमगेलें मन मोडटा म्हूण तशी हें वज्र मोडलें इतनिमिती त्या भांगराच्या वज्रा व्यापारीक तागेले त्या वज्राचें म्हत्व गोत्तसून ताणें उडयलें म्हणून तशें तें वज्र मोडलें म्हणून तशी उडगास दवरे ती कोणीय आसो आमगेली बायली कोणाली मन मोडचे पयशे फुडें 4 पाटी आलोचन करात ती एक पाटी कोणालें मन मोडलें म्हूण जाल्यार आमगेले म्हणटान माफी करता ती तें मनांत चुब्बिलें काही वचना ओके जय श्री राम टेक केअर